संतोषाच्या उल्हासाने समोरूया सगळी आम्ही सन्मानिसो आनंदाचो सदांच आंकवार देवा मायचो हालेलुया हालेलुया मारेक वरगडुया हालेलुया हालेलुया मारेक वाखाणुया कालक्या पालक्या संसाराचेर मारे बोरी निवडून आयलोय प्रामाणिकपणाचो सूर्य सोबीचे सुतारोक आमचो हालेलुया हालेलुया मारेक वाखाणुया हालेलुया हालेलुया मारेक वाखाणुया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू. मोगाळ बाबा बुडीनो भक्ती भावार्थान आणि संतोषाच्या उमळांनी बरोवन आयज आमी भोव भाग्यवंत आंकवार मारयेच्या जल्माची परब समारंभता. तेगे आवयचो जल्म दीस म्हणल्यार आख्ख्या घोराब्याक आनी अदीक करून तिच्या भुरग्यांक व्हड खुशालकाय. असलेच खुशालकायेन आयची परब मनयतना भाग्यवंत आंकवार मारयेचें सोबीत आनी परमडीत जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार धरून तिचे भाशेन पवित्र आत्म्यान मागलोली जेजूची विस्वाशी पाटलावदारां आनी ताचे सोडवणेची खोतखोतीत आनी उर्बेभरीत गोवाय आमी जावंक तेच मायेचे मजुदीन देवा लागीं ह्या पवित्र मिसाचे समरमणींत आमकां सगल्यांक मागुया. आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेंत आमी फावो ते भाशेन वांटो घेवचे खातीर पयले सुवातेर आमचीच तयारी आमी करुया. मारयेची भुरगीं कशीं जायते फावटी आमच्या जिवितांत जियोंक आमी चुकल्या आनी ह्याच पासत सगळ्या आमच्या चुकींचो उगडास करून आमी खालतिकायेन देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागुया म्हणून हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भणिनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनांत चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्यवंत सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भणिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावों. आमेन. Sumia kaluto Krista kaluto Sumia kalut ko. Muima Deva Gusorgi Ani Shanti Tacha Isha Sausari
सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सोर्पोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या दोर वैभवा पासो आम्ही तुका वाकांटा सौम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सौम्या देवा देवा देवाची शेली तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणी ऐकून घे कित्याक पोवी आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमी जेजू क्रिस्ता एकलोस तू पोवी एकलोस तू ईश्वर एकलोस तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया स्वर्गींच्या बापा आमच्या सोडवणदाराक मनीस स्वयं दिवचे खातीर उगडीत जाणवायेन आनी मोगान बागयो तांकवार मारयेक तुवें जल्मा हाडली वो तिचो जल्म दीस व्हडा संतोशान आमी समरमता तुवें विचून काडलोले जेजूचे आनी आमचे मायेक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मोजत घेवन भावार्थान बोरवंशान आनी मोगान वाडत वचूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी आमच्या सोम्या तुज्या पुत्रा जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक आमेन मिकेयास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप पूण तूं बेतलेहेमा एफ्राता जुदाच्या कुला मोदें तूं भोव ल्हान तोरी इस्रायेला वयर राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तावन जल्मतलो ताचो ओरोंब न्हय आतांचो पूण भोव पुर्विल्ल्या काळाचो त्या पासत जी जल्मां हाडची आसा ती जल्मां हाडी पोरयान सर्वेस्पोर तांकां सांडून दितलो उपरांत तांच्या भावा भयणीचो एक उरलेलो जमो इस्रायेलाच्या पुता धुवांच्या एकवटांत परततलो तेदना सर्वेस्पराचे पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवाचो प्रताप फांकून तो तीर रावतलो आनी आपल्या हिंडांक चोरयतलो आनी ती भिरांती विणें रावतली कित्याक तेदना तावन ताची पदवी प्रितुमेच्या शिमाचेर पोरयान पावतली आनी तोच शांतीचो कुंवोर जातलो देवाचें उतर हें देवाची उपकार
आमचो स्वभाव गावून जातलो. Sorves pora sove, hawanondan murgota. Amzale sorves pora, tuja doyal mogachir patyolasa. Tuja darana sutlo म्हणून आणून बोरी जाऊन मोचे कालीस. Sorves pora sove, hawanondan murgota. Sorves poran maka mukta koilo, tachi kaptirau taka, gayon lang gaita. Bovate sorves parachanava, stotra sokita gaita. Sorves pora sove, hawanondan murgota. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. Sumienia tu uswar, ja संसाराचो स्वताची वार्ता कोण बोल. Magam kan kurpa, utor कोण पालता. Uswara tuja, sodan sota. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्वर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी. ताचे आवय मारयेक आनी झुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें, पूण ती एकठांय जियोचे आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गोरबेस जालोली मेळ्ळी. तिच्या पोतीन झुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें, कित्याक तो धर्मोन मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खोशी नासली. ताणें अशें येवजिल्लें आसतना ताका स्वप्नान सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान सांगलें, झुजे, दाविदाच्या पुता, मारयेक तुजी पोतीन कशी तुज्या सांगाताक घेवंक भिवू नाका, कित्याक तिच्या कुसव्यान गोरब आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभोवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हणून नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले पोरजेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्परान भाकणारा वरवीं अशें सांगलेलें, पळयात, एक आंकवार चोरी गोरबेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी तिका इमानुएल म्हणगे आमचे मदें देव अशें नांव घालतली. हें उतर पाडून येवचे खातीर हें सगळें घडलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणांनो, आयच्या दिसा व्हडा खुशालकायेन भरोन आमी आंकवार मारयेच्या जल्माची परब समरुमूंक हांगा हाजीर जाल्या. आनी आयच्या पुर्बेचो विशय जावन आसा मारये भाशेन सोरवणेचे गोवाय जावया. मोगाच्या भाव भयणांनो, आंकवार मारयेन कसली गोवायकी दिल्या काय? वॉट इज द विटनस ऑफ मॅरी? पयले स्वातेर मोगाच्या भाव भयणांनो, आंकवार मारयेची गोवायकी आमकां तिणें आपल्या जिवितान जुदेवांचें शास्त्र बेस बरे भाशेन पाडलें. शी वॉज फेथफूल टू द रिलिजियस हेरिटेज.
मोगाच्या भाव भयणांनो, आंकवार मारयेच्या जिविताचेर आमी नदर मारली जाल्यार जुदेवांचें शास्त्र बारीकसाणेन पाळटा हें आमकां थावें जाता. जुदेवांचें शास्त्र आंकवार मारी कशी शिकली काय? दुबावीन तिच्या आवय बापायन तिका शिकयलें. आंकवार मारयेची आवय बापूय कोण? जोकी आनी आना. तांची परब आमी जुलयाचे 26 तारखेर करता. आनी त्या दिसा ही परब समोरून जोकी आनी आनांक पेट्रन ऑफ पायस एड्युकेटर्स अशें म्हणून आमी तांकां मान दिता. भाग्यवंत आनाचें चित्र आमच्या सगल्यांच्या मनान आसा. भाग्यवंत आनाचें चित्र आमी पळयता तेन्ना आमी पळयता आना आपले उंटयेन आंकवार मारयेक बसयता आनी एका पुस्तका वयल्यान तिका शिकयता. जोकी आनी आना आंकवार मारयेची आवय बापूय आंकवार मारयेक ल्हानूच आसतना जुदेवाच्या शास्त्रान आपल्या धर्माच्या परंपरान तिका ल्हान व्हड करता. त्या उपरांत आमी पळयता जोकी आनी आना जुदेवांचो एक कायदोय पाळटात. आपले धुयेक व्हरोन देव मंदिरान भेटयतात. ही परब आमी नोव्हेंबराचे 21 तारखेर करतले. प्रिजेंटेशन ऑफ मॅरी इन द टेम्पल. जोकी आनी आना आपले धुयेक धर्माची शिकवण दितात आनी तिचे वाटेन धर्माचे कायदे कितें आसात ते पाळटात. आनी देखून उपरांत आंकवार मारिया जें कितें ल्हानपणांत आपूण शिकलेली ती आपल्या जिवितान वेव्हारान घालता. आपल्या धर्माचे कायदे जुदेवांचें शास्त्र ती बारीकसाणेन पाळटा. आनी कितें पुरावो आसा काय आमचे लागीं दाखोवंक की आंकवार मारिया खरेपणी जुदेवांचें शास्त्र जाणो आसली आनी आपल्या जिवितान तिणें पाळलें. पयलो पुरावो पयलो प्रूफ आमकां मेवता लुकाचें शुभ वर्तमान पयलो हावेसवर द मॅग्निफिकात. आंकवार मारयेचें तुस गीत. ती सर्वेस्परा देवाक वाकाणटा आनी वाकाणटा आसतना जे जुदेवांच्या शास्त्रान बरयल्लें आसा ती उतरां घेवन ती देवाक दिनवासता. हानाची उतरां सामुएलाची आवय हिची उतरां घेवन ती देवाक वाकाणूंक लागता. घडये ल्हान भुरगें कशें ही उतरां ती शिकलेलीं हें गायोन तिणें आयकलोलें. आतां आपल्या जिवितान जेन्ना देवाक ती वाकाणटा तिची उतरां आपूण वापरता. 1 सॅम्युएल चॅप्टर 2 हांगासर हें हानाचें गीत आमकां मेळटा. त्या उपरांत आमी पळयता लूक चॅप्टर 2. आंकवार मारिया जाणो आसली भुरगें जल्मलें म्हणटच आपली शुद्धी करची गरज आसा. द रायट ऑफ प्युरिफिकेशन. आनी ताका लागून ती देव मंदिरान वता आनी जें दान शास्त्रान सांगलेलें आसा देव मंदिराक दिवंक जाय हें दान ती देव मंदिराक भेटयता. त्या उपरांत तिका खबर आसा जेजू वाटेन आपणें कसलो कायदो पाळूंक जाय. एक्झोडस चॅप्टर 13 थंय आमकां मेळटा पयल्या भुरग्याक देवाक भेटोवंक जाय. द डेडिकेशन ऑफ द फर्स्ट बॉर्न. आनी आंकवार मारिया जेजूक हाडटा आनी देव मंदिरान भेटयता. सिमियावाच्या हातान ताका घालता आनी पवित्र पुस्तक आमकां सांगता सिमियाव बाळकाक कितें करचें आसलें तें सगळें पाळटा. इतलेंच न्हय आंकवार मारिया जेजूक वाचूंक बरोवंक शिकयता. लूक चॅप्टर 4 आमकां सांगता जिजस नोज टू रीड. इजायास प्रवाद्याचें पुस्तक घेवन तो वाचता. जॉन चॅप्टर 8 आमकां सांगता जिजस नोज टू रायट. जेन्ना पुर्दुवारान सांपडलेली वस्तुरी ताचे सरशी हाडटात तो जमनीर बरोवपाक लागता. जिजस नोज टू डिस्कस. लूक चॅप्टर 2 देव मंदिरान फाटीं रावल्या उपरांत जेजू शास्त्र्यां बरोबर बसोन भासाभास करता डिस्कस करता. जिजस नोज टू प्रे. लूक चॅप्टर 11 जेन्ना शीस जेजू सरशी येवन म्हणटात म्हाका मागणें करूंक शिकय
तो तांकां आमच्या बापा हें मागणें शिकयता. ह्या सगळ्या वयल्यान मोगाच्या भाव भयणांनो आमकां थावें जाता आंकवार मारिया जेजूक जुदेवांच्या शास्त्रान ल्हान व्हड कोत्ता. आनी देखून उपरांत आमी पळयतले जेजू जायते जुदेवांचें शास्त्र बदलता. फारिझेवान धर्मशास्त्रांनी केल्ले वांकडे आसात ते कायदे मोडटा आनी जुदेवांचें शास्त्र सुपूर्णायेक पावयता. जें कितें जोकी आनी आनान आंकवार मारयेक शिकयलें तें आंकवार मारयेन आपल्या जिवितान पाळलें आनी आपल्या पुताक शिकयलें. आनी देखून मोगाच्या भाव भयणांनो आयज आंकवार मारिया पयली गोवाय आमकां धर्माची शिकवण धर्माचे कायदे बरे भाशेन पाळूंक एक गोवाय. आनी तशें जाल्यार मोगाच्या भाव भयणांनो आयज दर एकल्यान आमी आमकां विचारपाचें धर्माची शिकवण घेवंक धर्माचो इतिहास शिकोवंक धर्माचे कायदे शिकोवंक हांव कितलो प्रयत्न करता काय. अदीक करून आयज आवय बापायनी आपणाक विचारचें आमी आमच्या भुरग्यांक दोतोन शिकयता काय, आमी आमच्या भुरग्यांक भावार्थाचे स्वता शिकयता काय, आमच्या धर्माचे कायदे आमच्या धर्माचो इतिहास आमी भुरग्यांक शिकयता काय. ह्या दिसांनी भुरग्यांनी दोतोनीक येवंक जायना. आयज कितलीं आवय बापूय खरेपणी आपल्या भुरग्यांक ह्या दिसांनी घरान दोतोन शिकयता. वो फकत दोतोन म्हणटा ती पादवीकारान शिकोवपाची पातकुरान शिकोवपाची आनी देव संदेशकारांनी शिकोवपाची काय. आवय बापायक हो कायदो लागना काय. आयज मोगाच्या भावा भयणांनो तुमी भुरग्यांक कसल्याय फेस्ताची खबर विचारली जाल्यार फेस्त म्हळ्यार कितें. भुरगीं फकत तुका अशें सांगतलीं फेस्त म्हळ्यार इगरोज भितरल्यान नेटोवपाक जाय, भायल्यान लायटी घालूंक जाय, फोग मारूंक जाय, बेण आपोवपाक जाय आनी पुरसांव अमक्या रस्त्यायल्यान वचूंक जाय. ते आनीक दुसऱ्या रस्त्यार व्हरोंक जायना. भुरग्यांक फेस्तां पुरबो म्हळ्यार फकत भायलो गुणगुण. आनी देखून मोगाच्या भावा भयणांनो आयज आंकवार मारिया आमकां देख दवरता. ती धर्माचे कायदे पाळटा जुदेवांचे शास्त्र पाळटा. आयज दर एकल्यान आमी आमच्या भुरग्याक धर्माचे कायदे धर्माचो इतिहास धर्माची शिकवण दिवंक जाय. दुसरे सुवातेर मोगाच्या भावा भयणांनो दुसरी गोवायकी आंकवार मारयेची म्हळ्यार शी इज एवेलेबल फॉर सर्वीस. तोन्ने पिरायेचेरूच पेल्याची सेवा करूंक ती तयार. तोन्ने पिरायेचेर आपूण आसतना तिका बडवो येवन सांगता तुजी मावशेची भयण इलिझाबेथ उत्तर पिरायेचेर आसा आनी गरबेस आसा. आंकवार मारिया तरणाटे पिरायेचेर आसा देखून पवित्र पुस्तक आमकां सांगता शी हारीड धांवून गेली जुदेयाच्या दोंगरी प्रांतान गेली आनी इलिझाबेथेशी रावली 3 म्हयने. कसली सेवा केली काय आंकवार मारियेन. आंकवार मारिया तरणाटे पिरायेचेर आसा, इलिझाबेथ उत्तर पिरायेचेर आसा. तरणाटे पिरायेचेर आसा देखून इलिझाबेथीची सेवा केली. घोडे घराक झाडू मारलो, जमीन धुली, जेवण रांदलें. केन्ना केन्ना इलिझाबेथीक घोडेक जेवण भरयलें, इलिझाबेथीचे कपडे धुले. हो सादो वावर हावस होल्ड वर्क तरणाटे पिरायेचेर आंकवार मारियेन केलो. मोगाच्या भावा भयणांनो आयज आंकवार मारिया दर एकल्याक आमकां अदीक करून तरणाट्यांक उलो मारता टू बी एवेलेबल फॉर सर्वीस. सादो वावर करूंक तयार जावंक. मोगाच्या भावा भयणांनो कोरोना व्हायरस ह्या पॅन्डेमीक काळार आमी आसा आनी ह्या काळान एक सोत आमकां दाखयलां. हें सोत म्हळ्यार मनी कॅनॉट बाय हेल्थ. दुडवांनी पयशांनी भलायकी विकती घेवंक जायना. पूण हे पिडेचेर तर आमी जैत व्हरतले जाल्यार एकामेकाची सेवा करूनच आमच्यान हे पिडेचेर जैत व्हरूंक जाता. म्हजी पिडा दुसऱ्याक वेची न्हय म्हूण हांवें मास्क घालप ही जावन आसा म्हजी सेवा म्हज्या पेल्या वाटेन. म्हजी पिडा दुसऱ्याक वेची न्हू म्हूण
हांवें पयस रावंक जाय, सोशल डिस्टन्सींग सांबाळूंक जाय. म्हजी पिडा दुसऱ्याक वेची न्हू म्हूण बाजारान वेता तेन्ना गोड्डी करूंक जायना. ही जावन आसा म्हजी सेवा म्हज्या पेल्या वाटेन, म्हजी सेवा समाजा वाटेन. मोगाच्या भावा भयणांनो, कोरोना व्हायरसान जायतो लोक पिडेन पडला. थोडो लोक अदीक करून जाणटी आसात ती मरून गेल्यात. पूण जायतो लोक हे पिडेचेर जोयत व्हरून बरी जाल्यात. अदीक करून तरणाटे पिरायेचेर आसात ती पिडेचेर जोयत व्हरून बरी जाल्लीं आसात. आनी असले परिस्थितीन आंकवार मारया आयज दर एका असल्या तरणाट्याक उलो मारता टू बी एवेलेबल फॉर सर्वीस. तुका तर कोरोना व्हायरस जावन तुवें पिडेचेर जोयत व्हरून तर तूं बरो जालाय आनी तरणाटे पिरायेचेर आसाय जाल्यार तुज्यान 2 भासांनी पेल्याची सेवा करूंक जाता. पयलें म्हळ्यार आयज जायतो जाणटो लोक कोवीड हॉस्पिटलान कोश्टवता, कोवीड केअर सेंटरान आसा. थोडीं जाणां आपल्या घरानूच हावस आयसोलेशनान आहात. असल्या जाणट्यांची सेवा करूंक कोण तरी जाय. तूं तर तरणाटो, तूं तर कोवीड व्हायरसाचेर जोयत व्हरून तूं बरो जाल्लो आसाय, तुजे भितर एंटीबॉडीज आसात. ह्या दुयेंसाचेर तुवें जोयत वेलाय, तुका हें खेरीत बळ आसा. तुज्यान दुसऱ्याची निगा घेवंक जाता. तुज्यान जाणट्याच्या घरा रावन ताची सेवा करूंक जाता. आनी देखून मोगाच्या भावा भयणांनो, ह्या असल्या काळार तरणाट्यांची गरज वॉलंटरी सर्वीस करूंक, जाणट्यांक आदार दिवंक. दुसरे भाशेची सेवा म्हळ्यार जी कोण तरणाटीं आसात ह्या दुयेंसाचेर जोयत वेला, तांणी आपलें रगत दुसऱ्याक दिवन दुसऱ्यांक मरणाच्या घासांतलीं वाटावूंक जाता. मोगाच्या भावा भयणांनो, आंकवार मारिया तरणाटे पिरायेचेर आसली देखून इलिझाबेथ जी उत्तर पिरायेचेर आसली तिची सेवा केली. आयज ती आमच्या मुखार हें आव्हान मांडटा. तूं तर तरणाटे पिरायेचेर आसाय, तुवें तर ह्या दुयेंसाचेर जोयत वेलाय, फुडें सर, दुसऱ्यांक तुजो आदार दी. आनी जेन्ना आमची तरणाटीं असल्या वावराक फुडें सोदतलीं ती जेजूचीच गोवाय जातलीं. यू वील बे विटनस टू क्रायस्ट. जेन्ना तूं तरणाटो कसो फुडें सरून दुसऱ्याक आदार दितलोय, तूं जेजूचीच शिकोवण वेव्हारान घालतलोय. कित्याक मॅथ्यू चॅप्टर 25 जेजू आमकां सांगता, हांव पिडेंत आसलो आनी तुवें मात म्हजी खबर घेतली. जें तुवें म्हज्या ल्हानाच्या ल्हानांक केलें तें तुवें म्हाका केलें. जेन्ना तूं एक तरणाटो कसो कोवीड व्हायरसाचेर झुजोन तूं दुयेंतांतलो बरो जालाय आनी तूं जाणट्याचे सेवेक वेताय, तूं जेजूचीच सेवा करताय. जेन्ना तूं तुजें रगत काडून दुसऱ्याक दिताय, तूं जेजूचीच सेवा करताय. जें तूं म्हज्या ल्हानाच्या ल्हानांक करताय तें तूं म्हाका करताय. अशें आसतना मोगाच्या भावा भयणांनो, आमच्या तरणाट्यांक आयज आंकवार मारयेचो उलो. ती जाली एक विटनस गोवाय तरणाटे पिरायेचेर सादें काम करूंक. आयज आमच्या तरणाट्यांक ह्या पॅन्डेमीक सिट्युएशनान असल्या वावराक ती उलो मारता. आनी उगडास दवरचो, जो तरणाटो असल्या वावराक फुडें सरता, जेजू तुका बऱ्या चाकराचो इनाम दितलो. शाब्बास बऱ्या चाकरा, आनीक व्हडत्यो वस्तू तुका फावो जातल्यो. आनी तिसरे स्वातेर मोगाच्या भावा भयणांनो, आंकवार मारयेची तिसरी गोवायकी म्हळ्यार शी सफर्ड करेजसली. कोस्ट काळजीदारपणान तिणें सोंसलें. मोगाच्या भावा भयणांनो, जेन्ना बोडवो येवन आंकवार मारयेक ही बरी खबर दिता तूं देवाच्या पुताची आवय जातली, तेन्ना सावन तिच्या जिवितान कोस्ट सुरू जालें. आनी ह्या कोस्टांक तिणें काळजीदारपणान फुडो केलो. पयलें तिचें कोस्ट म्हळ्यार द फियर ऑफ डिवोर्स. झुजे आपणाक सोडून दितलो. एंड दीस फियर इज नॉट इमॅजिनरी. बिश्टी मनांतली भिरांत न्हू ती. द फियर इज व्हेरी रियल. कित्याक आयचे शुभ वर्तमान आमकां सांगता
जुजे खरेपणी आंकवार मारयेक सोडून दिवंक सोदतालो, देखून ही भिरांत मोनांतली भिरांत न्हू, ती खरीच भिरांत. जुजे खरोच तिका सोडूंक सोदतालो. दुसरी तिच्या काळजान भिरांत म्हळ्यार जुजेन तर तिका सोडलो जाल्यार तिका फातराचें मरण, डेथ बाय स्टोनींग, कित्याक जुजेन तर तिका सोडलो जाल्यार हाचो अर्थ जातलो ती गोरबेस आसा, कित्याक तिणें पोर्दुवार केला. आनी पोर्दुवार करतल्याक खास म्हळ्यार फातराचें मरण म्हूण लेविटिकस चॅप्टर 20 आमकां सांगता. ह्यो दोन भाशेच्यो भिरांत आंकवार मारयेच्या काळजान आसात. तरी आसतना देवाच्या आपोण्याक ती जबाब दिवन म्हणटा, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून, जावं म्हजे सवें तुज्या उतरा प्रमाणें. त्या उपरांत आंकवार मारयेचे व्हडांतले व्हड कोश्ट म्हळ्यार जॉन चॅप्टर 19. आंकवार मारिया खुर्सा मोडी उबी आसा. तिचो एकलोच पूत जेजू खुर्साचेर हुमकळटा. कितें आंकवार मारयेन भोगूंक ना जायत त्या वेळार? तुमी जी आवय बापूय आसात, तुमकां हें अदीक बरें समजतलें. तुमचो तर पूत मेलो जाल्यार आवय कितें म्हणून रडटा? साबार पावटी आवय रडटा म्हणून, सायबा तुवें म्हाका व्हरचो आसलोय, पूण म्हज्या पुताक दवरचो आसलोय. एके आवयचें रोडणें तें. त्या उपरांत जेन्ना काशांव फोंडा लागीं पावता तेन्ना आवय कितें म्हणून रडटा? एकूच पावटी काशांव उकड, म्हाका म्हज्या पुताक पळोवनी. एकूच पावटी म्हाका म्हज्या पुताक म्हजे वेंगेन घेवनी. एकूच पावटी म्हाका म्हज्या पुताचो उमो घेवनी. ह्या आवयचें रोडणें. जेन्ना आंकवार मारिया खुर्सा मोडी उबी आसली, तिची भावना असलीच आसली. एक आवय कशी आपल्या पुताक खुर्सार हुमकळ्ळलो ती पळयता. द ग्रेटस्ट टेम्पटेशन फॉर मेरी एट द फूट ऑफ द क्रॉस इज टू टेल द सोल्जर्स, लेट हिम गो, क्रुसिफाय मी. The greatest temptation for Mary at the foot of the cross is to embrace Jesus, is to cling to Jesus. आनी असल्या वातावरणान मोगाच्या भाव भयणांनो, जेजू आंकवार मारये लागीं उलयता आनी कितें म्हणटा? वस्तोरे हो तुजो पूत. आनी जुवांवा लागीं उलयता आनी म्हणटा, ही तुजी आवय. दुसऱ्या उतरांनी जेजू आंकवार मारयेक सांगता, तूं म्हाका वेंगेन घेवंक आशेताय, तूं म्हजो एक उमो घेवंक आशेताय, म्हाका धरी नाका, जुवांवांक धर. मेरी इज रेडी टू लेट गो. आंकवार मारिया जेजूचो हात सोडूंक तयार आसा. एंड शी इज रेडी टू एक्सेप्ट जॉन एज हर सन. शी इज रेडी टू लेट गो एंड शी इज रेडी टू रिसीव. मोगाच्या भाव भयणांनो, कोश्टाच्या वेळार हे भाशेन वागूंक आयज आंकवार मारिया आमकां एक नमुनो जाता. आमच्या मुखार आपली गोवायकी दिता. कोश्टाच्या वेळार आंकवार मारयेचो एकूच जबाब पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. तिणें सगळें आपल्या काळजान बाळगून दवरलें. आयज मोगाच्या भाव भयणांनो, कोश्ट आमचेर येता तेन्ना आमचो जबाब कितें काय? एम आय रेडी टू लेट गो? एम आय रेडी टू रिसीव? जायते फावटी आमचेर कोश्ट येता तेन्ना आमी देवाचेर शिंणटा, देवाचेर तिडटा. म्हाकाच कित्याक, म्हज्याच घोराब्याक कित्याक, आमगेरूच कित्याक अशें जाता. आंकवार मारिया आमकां नमुनो. सगळें ती आपल्या काळजान बाळगून दवरताली. काळजीदारपणान कोश्टांक फुडो केलो. तर आयज मोगाच्या भाव भयणांनो, आंकवार मारयेच्या जिविताचेर आमी नियाळ केला. सोरवणेचो तो एक आमकां नमुनो. सोरवणेची ती एक आमकां गोवाय. तिची गोवायकी मानून घेवया आनी आमच्या जिवितान आमी जेजूक गोवाय जावया. हेंच करूंक आमकां बळ आनी कृपा दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी मागुया.
उबी रावया. मागुया आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्या बसत भागवत आंकवार मारेचे देखीन ताणी आपले आपोवणे विस्वाशीपणान पाळूंक आनी आपल्या मिस्सांव उर्बेन फुडें व्हरूंक तांचे बसत आमी मागता. तशेंच राजकारबार चलयतले आनी क्रिस्ती फुडाऱ्यांनी शुभ वर्तमानाच्या तत्वांचेर आदारून आपलें कार्य पाळूंक आनी अशें सगल्या लोकां मदें क्रिस्ताचे ते नीज गोवाय जावन चलूंक तांचे पासत मागुया. आमी क्रिस्ती भावार्थी आमच्या पवित्र स्नाना समयार पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूची मिस्योनार शिस्त आनी गोवाय जाल्या ही आमची वडविकाय सदांच सांबाळूंक आनी जेजूचे सोडवणेची उर्बेवरीत आनी दिरादीक गोवाय आमी जावंक पावूं. आयज आमचे स्वर्गींचे मायेच्या जोल्म दिसा आमकां जोल्म दितोऱ्या आवयांचोय आमी उगडास करता. तांच्या देण्या खातीर आर्गां ओंपतना तांकां कुडी आत्म्याच्या सुबाम देण्यांनी बोर म्हूण आमी मागता. भागवत आंकवार मारेच्या नोवेनाची आनी परबेची मांडावळ करूंक जावं कांय आमची फुडारी परब समरमतले मागकार आमचे भाव आनी तांची कुटुंबां बारी वावुरल्यांत तांचेर सोमेस्तांचेर आशिर्वाद घाल आनी सायबीण मांयच्या परजडीत आनी परमोडीत शेगुणांनी तांकां बोर म्हूण आमी मागता. आनी ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस पिडेक लागून संवसारभर लोक ओथीर आनी भिरांकूळ काळान जियेता. सायबीण मांयचे मजुदीन ह्या रोगांतली आमकां राख आनी सांबाळ म्हूण आमी मागता. बापा ही सगली आमची मागणी तुज्या फुडल्यान आमी दवरता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मोगाल बाप्पा मानून तुगे मोगाल केल्ली भेटवणी मोगाल बाप्पा मानून तुगे मोगाल केल्ली भेटवणी मोगाल बाप्पा मानून तुगे मोगाल केल्ली भेटवणी मोगाल बाप्पा मानून तुगे मोगाल केल्ली भेटवणी. Mogal Bappa manun tuge Mogan kelli betoni Mogal Bappa manun tuge Mogan kelli betoni Mogal Bappa manun tuge Mogan kelli betoni Mogal Bappa manun tuge Mogan kelli betoni. म्हज्या बाबा भयणीनो या आमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतले बलिदान आपले मोनाकानी मोहिमेक आमचे नाके पवित्र सभेच्या दाबान सर्वेस्फोट मानून घेवंक. भोव मोगाळ बापा व्हडा मोगान आंकवारीच्या कुसऱ्यांत आमचे मनशा सोय घेतिल्ल्या तुज्या पुतान आपले आवयचें आंकवारपण इबाडूंक ना पूण तें पवित्र केलें. तोच तुजो पूत जेजू आमकां पातकांच्या सर्व वर्णावण्यांतलो निवारूं दिसान दीस अदीक पवित्र करूं आनी ह्या वेळार आमी करता तें आमचे जिणेचें समर्पण आपल्याच समर्पणांत घेवन तुजे मुखार व्हरून पावूं.
हे आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नित्यांक वारी मारयेक आमी नोमान करतना एका थाड्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका आव्होन दिता, तुजी किर्ती परगट्टा. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची तिया वय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताडे मेळून आमी तुजी स्तुती निरंतरी आनंदान गायता. Povid, dolbaraco, सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार बोला तुज्या वैभवान. उजळगी तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नावे येता ताका जय. उजळगी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंजेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सुसुंबेच्या आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे, वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावार्ताचो कूट परगोवया. Jesu, आमी ओळखता आनी एकाशीतले पियेता. इतले पावटी तूं वैभवान येसू, आमी तुजे मरण परगट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाप सायबा, फिलीप मेरी आमच्या बिस्म सायबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावां भयणीची खरीत भाशेन ह्या आमच्या गांवच्या मागकार भाव भयणीची जी मेल्यान तांची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगादी, बागयोन जुजे तिच्या पोती सांगादी, बागयोन दोन दुता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंतनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सोडवणदारान जेजून आमकां सर्गीच्या बापाक आमचो बापूय म्हूण उलो मारूंक शिकयला. आज आमचे मोगाळ आवयच्या जल्माचो दीस आमी संतोसान समरुमता आनी जशें आमी नियाडान आमच्या मनान हाडला खुर्साचे मुडी सायबीण मांयक जेजू म्हळें हो तुजो पूत जिवांक बोट दाखोवन आनी हे भाशेन सगळे आख्खे क्रिस्ती सोबेक सायबीण मांयच्या हातान जेजून घाली. सायबीण मांयक एकवटोन आख्खे पवित्र सोबेक एकवटोन संवसारान पुर्गोतोरींत आनी स्वर्गार आसत्या आमच्या सगळ्या भाव भयणीक एकवटोन आमी कुशालकायेन सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापायक जेजून शिकयलेलीं उतरां उजार करून उलो मारून आमचें जिवीत ताच्या हातान घालुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बस आनी आमकां ताळयेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा चोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजेच कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया.
आमची काळजा पेऱ्याच्या मोगानो दिगलासून शेजाऱ्या बाबोयणा सोयऱ्याकांनी कुटुंबा शांती सोदांच विस्तारून कोरी गोवाय दिवया देवाचे शेले संसाराचे पाप काटेले आमची कागूद कोर आमची कागूद कोर देवाचे शेले संसाराचे पाप काटेले आमची कागूद कोर आमची कागूद कोर देवाचे शेले संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती शिडीच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सुभागी सुमयान तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे कास्त्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड म्हाका सासणाच्या जिविताक समर्पण आमी सगळीं सर्वेस्पराची भुरगीं जेजू सोमेस्ताचो ताचो बापूय आमचो कुरात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो केला तुमी कोता तितले गोरे सांगता म्हाका पावले कुरात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो केला तुमी कोता तितले गोरे सांगता म्हाका पावले एकूच काळ आमच्या ओतम्या एकूच मोग आमच्या काळजांत एकूच जीव आमचे सवे सोमेस्ता देवा रोपणी कुरात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो केला तुमी कोता तितले कोरे सांगता म्हाका पावले कुरात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो केला तुमी कोता तितले कोरे सांगता म्हाका पावले प्रार्थुया प्रितीच्या बापा आयच्या दिसा जोल्मोलोली भाग्यवंत आंकवार मारिया आख्या संवसाराचो भरवंसो आनी मनशाचे सोडवणेचें फांतें म्हूण आमी वळखता देखून दिनवाशी आनी संतोश भरीत काळजान तिचे वरवीं मनशा सैमान आयलोल्या तुज्या पुताक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ता ओतरेगून सोदूंक
भावार्थान ताका आपलो सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकवटान सदांकाल जिवंक सोमेस्त मनशांक फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बड उपकार. भावां भयणीनो, आमी मोगान उमेदीन भावार्थान हें नोवेन केलां आनी आज शेवटाक आमी पावल्या हे परबेच्या दिसा. जरी तर सदांच नोवेनाच्या दिसांनी आमी ह्या नोवेनाचें मागणें म्हणटाले आयजूय बी ह्या नोवेनाचें मागणें आमी भावार्थान मोगान म्हणुया. तुमी घालूंक सोदतात वा कितें करूंक सोदतात तें तुमी सदांचे भाशेन करचें. ए भोव पवित्र हे भोव पवित्र आंकवारे आंकवारी जेजूचे माये जेजूचे माये जावच्याक सासनांक थांव जावच्याक सासनांक थांव तुका पवित्र त्रित्वेन तुका पवित्रत्वेन विचून काडली. विचून काडली. आमी तुजी तुजी खालती चाकरां खालती चाकरां तुका आमचें आमचें समर्पण करता. समर्पण करता. देवाच्या पुताक देवाच्या पुतान तुज्या कुसव्यान हाडून तुज्या कुसव्यान हाडूंक तुका जोलून दिवंक ताका जोलून दिवंक ताका जोडून दिवंक तुका संतोष भोगलो. तुका संतोष भोगलो. तोच संतोष हो संतोष आमी तुका परत दिवंक आमी तुका परत दिवंक आनी वाडूंक आनी वाडूंक आमकां बोळ दी. आमकां बोल दी. दुखी खोंतीक दुखी कोतीन सांपडलेल्यांचे सांपडलेल्यांचे मोगाळ माये मोगाळ माये आमचे गरजांनी आमच्या गोरसांनी तुजी मोजत आमकां दी. तुजी मोजत आमकां दी. तुज्या पुतान मुळान तुज्या पुतान मुळां मागात मागात आनी तुमी घेतल्यात. आनी तुमी घेतल्यात. ए ताचे बासावणेचेर हे ताचे बसवणेचेर आमी विस्वास दवरता. आमी विस्वास दवरता. तुज्या पदवेदार बोळान तुज्या पदवेदार बोळान आमकां पाव म्हूण आमकां पाव म्हूण आनी ह्या नोवेनांत आनी ह्या नोवेनांत मागता ते मागता ते उपकार उपकार देवाचे खोशे प्रमाणे देवाचे खुशे प्रमाणे मेळून घेव म्हूण मेळून दिवं म्हूण आमी आमी व्हडे लानविकायेन व्हडे लानविकायेन तुका प्रार्थना. तुका प्रार्थना. आमची मागणी येदे वेळार साबीण मांयच्या मुजतींतल्यान देवा मुखार उबारुया. मोगाळ माये मोगाळ माये तुजो मोगाळ पूत तुजो मोगाळ पूत तुज्या कुसव्यांत आसलो तेन्ना तुज्या कुसव्यांत आसलो तेन्ना तुजें निर्मळ काळीज तुजें निर्मळ काळीज स्वयंबा वडत्या मोगान स्वयंपावडत्या मोगान संतोषान बोल्लें. संतोषान बोलें. तशेंच तशेंच आमचो भावार्थ आमचो भावार्थ आनी विस्वास आनी विस्वास सर्गींच्या बापाचेर सुर्गीच्या बापाचेर थीर कोर थीर कोर आनी आमचें काळीज आनी आमचें काळीज मोगान बोर. मोगान बोर. नोमान मारये कृपेन बोल्ले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. अशतऱ्या भितर तूं सुदो आनी सुदोय तुजो पूत जेजू. बेगीन मेळ्ळी देवाची माय आमा बाप्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन.
नोमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा अस्तऱ्यां भितर तूं सुदो आनी सुदोय तुजो पूत जेजू भगिनी मेरी देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा अस्तऱ्यां भितर तूं सुदो आनी सुदोय तुजो पूत जेजू भगिनी मेरी देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा अस्तऱ्यां भितर तूं सुदो आनी सुदोय तुजो पूत जेजू भगिनी मेरी देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा अस्तऱ्यां भितर तूं सुदो आनी सुदोय तुजो पूत जेजू भगिनी मेरी देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा अस्तऱ्यां भितर तूं सुदो आनी सुदोय तुजो पूत जेजू भगिनी मेरी देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा अस्तऱ्यां भितर तूं सुदो आनी सुदोय तुजो पूत जेजू भगिनी मेरी देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा अस्तऱ्यां भितर तूं सुदो आनी सुदोय तुजो पूत जेजू भगिनी मेरी देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. हे देवाचे माये हे देवाची माये गाब्रिएल देवदूतान तुका कृपेन बोलली म्हूण पाचारली तुका कृपेन बोलली म्हूण पाचारली या ताच्या नोमानाक या ताच्या नव्यानाक आमचोय नोमान एकठांय करून आमी तुका वाखाणटा आमी तुका वाखाणटा. संसार सोरोपर्यान आमचो तुका पोरकोण दिता हे दुखेस्तांचे बुजवणारे तुझे पदवेदार मोजोतीन मागलोली देणी आनी उपकार आमकां मेळून दी म्हूण आमी तुका विनयता. मारिया आमचे मोगाड माये तुज्या दुलोभ हातान आमचो आत्मो आनी कूड घालता. जागेंत न्हिदेंत वावरांत विसवांत सदांच तूं आमचे सोनी राव. कोश्ट आनी हुस्के जिवीत आनी मरण तशेंच सूख आनी दूख तुजे स्वाधीन करता. सगळें जेजू खातीर तुजेच करून घे आनी आमकां सासणांक लागता तशें जावं. बागयोन बेर्नादाचे मागणी ए बो खोनवाडे आंकवार मारये उगडास खोर की तुज्या गोपांत येतोल्यांक तुजी मोजत सोदतोल्यांक आनी तुजो आदार मागतोल्यांक तुवें ताका आलाशिरो दिनासतना दवरलें नाय. केन्नाच कोणें आयकूंक ना. ह्याच बोरवंशाचे उर्बेन आमी तुजे वेंगेंत येता. आमी पातकी पूण तुजे मुखार दुखेस्त उबी रावता.
ए देवाचे पुताचे माये ए देवपुताचे माये आमच्या मागण्यांची आमच्या आमच्या मागण्याची बेपारवा करू नका बेपर्वा करू नका पूण तुजे काकुतीन पण तुझे काकलुतीन ते आयक ते ऐक आणि फळादीक कर आणि फलादीन फलादी कर आमेन आमेन आमी हे मागणे येदे वेळार सायबीणबाई मुखार दवरलां तें आतां धुंपा वरी देवा मुखार उबारून वचोंक आमी हो धूप सायबीणबाईक घालतले हांव आमच्या मनार हाडुया सगळीं आमची मागणी आमची इंतेसांवां ह्या धुंपा वरी देवा मुखार सायबीणबाईचे मजतींतल्यान वयर चडूं प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच कुडी आत्म्यांची भलायकी दी आनी बाग्योंत नित्यांक वार मारयेचे विणवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. आनी सोर पदवेदार देव सायबीणबाईचे मजतींतल्यान आमचेर आशिर्वाद घालूं बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. Bógi volt Márieci, आयज आमी परब करता मुनसोतोशी काळजान सोरेस्पोराक वाकाणटा आमची काळजां मुरगोटा जिव्या देवाक दिन वाजता आमची काळजां मुरगोटा